नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, गोंय विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन हें 6 तारखेच्यान स्टार्ट जाता, म्हणजे पराच्यान शुक्राराच्यान स्टार्ट जाता. आनी हे अधिवेशनाचेर सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा अनेक कारणांनी. तातूंत सरकाराच्या विरोधांत सुरू आशिल्लीं आंदोलनां, सरकारान केल्ल्यो चुको, सरकारान सर्वसामान्य मनशाच्या तकलेचेर ज्या तरेन जे टेन्शनां हाडल्या ताचें खंय तरी एक रिटेलिएशन सद्याच्या सगळे कडेन दिसता, ताचें प्रतिबिंब ह्या अधिवेशनांत दिसपाची शक्यताय आसा. सरकार वेगवेगळे तरेचे आपापले जे तांचे फुडें वचपाचे जे कांय पद्दती आसा त्यो पद्दती हालीं सर्वसामान्य मनशाक जड वचपाक लागल्या. तातूंत 39A वयल्यान राज्यांत फाटल्या बऱ्याच तेंपा पासून जें कितें चालू जालां ताचे वयल्यान ताचो परिणाम सर्वसामान्यांच्या जिणेचेर आनी गोंयच्या अस्तित्वाचेर जावपाक लागला. ताका विरोध ज्या तरेन जाता आनी जावपाक लागला सगळे कडेन, ताचें खंय तरी एक रिफ्लेक्शन हें ह्या अधिवेशनांत मोठ्या प्रमाणांत दिसतलें. कारण इनफ इज इनफ ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान गोंय वाटोवपा खातीर जस्टीस फर्दिन रिबेलो हांणी पुढाकार घेतला आनी ताणें तांचें जें ऑर्गनायजेशन आसा ताणें एक 10 पॉयंट चार्टर तयार केला. म्हणजे फुडलें गोंय कशें आसचें, गोंय हें कशें वचपाक जाय फुडें, सरकारान तें कशें फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयचें अस्तित्व जर टिकयतलो जाल्यार कसल्या कसल्या गजालींची गरज आसा आनी कितें नाका हें सगळें त्या 10 पॉयंट चार्टरांत सगळें आसा. ताचो एक बील ड्राफ्ट ह्या ऑर्गनायजेशनान तयार केला, म्हणजे जस्टीस फर्दिन रिबेलोन तयार केला आनी तो ताणें विरोधकांच्या मार्फत हो विधानसभेंत बिलाच्या रुपान पास करपा खातीर ताणें तो फुडें व्हेला. आतां जेन्ना बील पास जाता किंवा बील पास करपाचें आसता तें साहजिकच प्रायवेट मेंबर्स बील म्हणून सद्या आतां तें फुडें वतलें. आनी जर सरकाराक दिसलें की तें बील म्हणून, म्हणजे तो कायदो म्हणून जर पास करपाचो आसा, तर कदाचित सरकारूय सांगूं शकता की विरोधकांक की तुमी तुमचें बील फाटीं घेया, आमी सरकार स्वता जावन तें बील इंट्रोड्यूस करता आनी 39A जो एमेंडमेंट आसा तो आमी रद्द करता आनी कायमचो जो ताका विरोध आसा तो आमी खंय तरी थांबयता. पूण सरकार तें करतलें काय कितें दुबाव आसा. कारण 39A हे सद्या कांय लोकांचें म्हणजे चरपाचें कुरण जालां आनी त्या कुरणांत अशे तरेन कांय लोक चरल्या की ताणें दोंगर पळयले ना, ताणें शेतां पळयलीं ना आनी ताणें जो हिरवोगार परिसर आसा तोय पळयलो ना. ज्या परिसरांत विकासाक बंदी आसा, जो नो डेव्हलपमेंट झोन आसा, अशा जाग्यार हे चरल्या आनी फक्त आपूण स्वता चरता आसतना ताणें ते दिल्लीवाले आनी बाकीचे जे कोण पयशेकार जे गोंयांत आयल्या तांकां मेळत तशी घरां बांदपाक, बिल्डिंग्यो बांदपाक, विला बांदपाक आनी एक पुराय गांव त्या भागांतले गांव उद्ध्वस्त करपाक लायसनूच दिल्ल्या सारकें आसा. ताका हो विरोध आसा. ताका विरोध शिरदोनांत ज्या तरेन जाला तो विरोध हो सगळ्यांनी पळयला. आमदार विरेश बोरकारान आझाद मैदानाचेर उपोशण सुरू केलें, बेमुदत उपोशण. आनी ते उपोशणांतल्यान सगळे गोंयभरांत जी जागृती जाली, त्या आंदोलनाक ज्या तरेन पाठिंबो मेळत गेलो, सरकाराक स्वता जावन मागीर एक दीस ताका उपोशण फाटीं घे, आमी तुर्ताक शिरदोनचे जे कांय विकास कामां आमी परमिशनां दिल्या ती तुर्ताक थंय थांबोवन दवरता अशें सांगचें पडलें. सरकाराक चिंबलचें आंदोलन हें फाटीं घेवपा खातीर सरकाराक शेवटाक नतमस्तक लोकां कडेन जावचें पडलें. आनी आतां आनी एक आंदोलन सद्या गोंयांत नेटान वयर येवपाची शक्यताय आसा. तें कारापूर सरवण हांगा लोडा ज्या तरेन तो प्रोजेक्ट उबो करता, सॅटलायट सिटी, ज्या तरेन एक गांव म्हणजे सरवण किंवा कारापूर किंवा बाकीचे सांखळे परिसरांत जे गांव आसा तांच्या परस कितलेशेच मोठी टावनशीप थंय ती सरवण कारापूर हांगा येवपाची आसा. आनी पुराय सांखळे परिसराचें अस्तित्व त्या एका
सॅटेलायट सिटी खातीर डोक्यान येवपाचें आसा. म्हणजे डेमोग्राफीक जे चेंजीस आमी म्हणटा, म्हणजे त्या परिसराचोच सगळो जो कायापालट वेगळ्या तरेन जो जातलो आनी गांव ज्या तरेन गांव आपले स्वताचें अस्तित्व ज्या तरेन म्हणजे खंय तरी ताचें तें नश्ट जावन वतलें, तें कारापूर सरवणा पासून ताची सुरवात जातली. इश्टान आमी ह्या पयलीं हांगा सांगलां की 39Aचो सगळ्यांत पयलो फायदो जर कोणाक मेळ्ळो आसत तर ते ह्या लोदाच्या प्रोजेक्टाक मेळ्ळो. आनी ही जागा TCP मंत्री विश्वजीत राणे आनी तांचे घरकार देविया राणे हांणी विकल्या. सो पयलो फायदो तांणी त्या एमेंडमेंटांतल्यान तांणी पयलो फायदो करून घेतला. आनी खंय तरी आतां ते एक जे कपाडान आशिल्ले जे सांगाडे आसा कुकर्माचे किंवा तांच्या कर्माचे जे कांय सांगाडे आसा ते आतां भायर येवपाक लागल्या राजकारण्यांचे. आनी तातूंतल्यान लोकांकूय कळपाक लागला की कांय गजाली राजकारण्यांनी कित्या खातीर केल्या त्यो. खास करून 39A जातूंतल्यान गोंयचें सगळें अस्तित्व हें आयज धोक्यात आयलां. सरकारान खंयच आश्वासन दिवना की आमी 39A फाटीं घेतले म्हणून. सरकारान शिरदोनच्या बाबतींत त्या प्रोजेक्टाचें आश्वासन दिलां, पूण 39Aचें कितें? 39Aच्या अंडर सद्या ज्यो केसीस आसा त्यो केसीस खरें म्हळ्यार आतां मेरेन थांबोवन दवरपाक जाय आशिल्ल्यो, पूण त्यो हातावेगळ्यो करप चालूच आसा. आनी ह्या दरम्यानच्या काळांत एसंब्लींत हें बील जरी आयलें आनी पयलींचे जर एमेंडमेंट सुद्दां हो रद्द जालो तरी सुद्दां दरम्यानच्या काळांत जी कांय कन्वर्शनां जातलीं लँड कन्वर्शनां अंडर 39A ती काय सद्या थांबपाची कांय चिन्नां दिसना. ती चालूच आसा. सरकारान खंयच घोशणा करूना की ती आमी बंद करतले म्हणून. अशे तरेन सगळ्यो ह्यो गजाली ह्यो हाची चर्चा विधानसभेंत जावपाची अपेक्षा आसा, जे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आसा तातूंत. आनी तातूंतल्यान सरकाराक विरोधक जाब विचारतले अशी आशा आसा. लोक तशी आशा बाळगून आसा. कारण लोकांचे जे कांय इच्छा, कांय आशा, कांय आकांक्षा हाचे खंय तरी एक आरसो म्हणून विधानसभे कडेन लोक पळयता. पयलींच्यो विधानसभा ह्यो खूब संवेदनशील पद्दतीन फुडें वताल्यो. आतां जितले सभासद जितले संवेदनशील आसा तितल्योच त्यो संवेदनशील जातल्यो. जर तांणी त्या विशया कडेन तितल्या गांभिर्यान पळोवना जाल्यार ताका खूब गांभीर्य येतलें अशें दिसना. आतां विरोधकाची संख्या आसा 7 आनी सत्ताधारी आसा 33 विरुद्ध 7 हो विशय हो तसो बॅलन्स ना. म्हणजे फाल्यां जर सरकाराक दिसलें जाल्यार ते आपल्या मेजॉरिटीच्या जोराचेर विरोधकांचे खंयचेय म्हणणें आज धुडकावपाक शकता. आनी सरकाराचें एकूण जर एक पळयलें पद्दत, तांची कामाची पद्दत किंवा तांची विचार करपाची पद्दत, फुडें वचपाची पद्दत, जाल्यार लोकांचो विचार कमी आनी भलत्यांचोच विचार सद्या जे दिल्लीकार बिल्डर लॉबी आनी बाकीचे आसा तांचो विचार हे सरकार चड करता अशें आतां मेरेन दिसपाक लागलां. जर विरोधकांनी घट धरलें आनी विरोधकांनी जर तडफेन जर आपले विशय विधानसभेंत जर मांडले जाल्यार लोकांचो जो पाठिंबो आसा तो विरोधकांक सहज मेळत वता. सद्या लोक आनी विरोधक हे एकठांय आसा आनी सरकार हें कडेक पडलां. ताचोच खरें म्हणल्यार सरकारान एक ताची दखल घेवन आतां विरोधक कितें म्हणटा किंवा जनता कितें म्हणटा हाचो विचार करपाची आतां वेळ आयल्या. विधानसभेंत ना म्हणल्यार एक 3, 4, 5, 6 म्हत्वाची बिलां ही इंट्रोड्यूस जातली. ते बिलांचें कितें जातलें हें अजुनूय कांय स्पश्ट ना. कारण जस्टीस फर्दीन रिबेलो हांणी ड्राफ्ट केल्लें जें बील आसा तें बील हें खरें म्हणल्यार पास जावपाक जाय. विजय सरदेसाय जे गोवा फॉरवर्डाचे लिडर आसा आनी फातोर्डेचे आमदार आसा तांणी सांगलां की हें बील आपूण मांडटलो. परत विरोधी पक्ष नेतो युरी आलेमांव हाणें सांगलां तें बील आपूण मांडपाचो हें करतलो, आपूण पर्स्यू करतलो अशें ताणें सांगलां. आतां हें बील जेन्ना विधानसभेंत मांडटले प्रायवेट मेंबर्स बील म्हणून तेन्ना हे बिलाचें नेमकें कितें जातलें हें सुद्दां पळोवप एक उत्सुकतेचो भाग जावन आसा. आनी उत्सुकता आसतली लोकांक की सरकार त्या बिलाचें नेमकें कितें करतलें तें. पण विधानसभेंत सुद्दां जर हें बील पास जालें ना जाल्यार सरकाराचो गळो धरपाक गोंयची जनता आनी इनफ इज इनफ ही चळवळ उबी आसतली.
विधानसभेच्या भायर सरकाराक जाप विचारपाक आनी सत्ताधारी जे आसा तातूंत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आसा, तातूंत TCP मंत्री विश्वजीत राणे आसा, तातूंत सिनियर जे मंत्री आसा दिगंबर कामत आनी बाकीचे ते आसा. लोक तांकां निश्चितपणान विचारतले की 39A तुमचो मोग इतलो कित्याक? 39A हें तुमकां कित्या खातीर जाय? 39A कल्याण कोणाचें आसा? हो प्रश्न निश्चितपणान विचारतले. आनी तातूंतल्यान जो उरिल्लो काळ आसा इलेक्शना मेरेन, जे एक 7 किंवा 8 म्हयने उरतले, ते 8 म्हयन्यांत लोक तांकां प्रत्येक पावलाचेर विचारतले की 39A हें रद्द जातलें काय ना आनी केन्ना करतले. हो प्रश्न फुडें खूब सरकाराच्या मानमुटेर बसपाचो आसा आनी सरकार तो कसो फेस करता हें सुद्दां पळोवप एक आतां उत्सुकतेचें आसतलें. इश्टानो, दर वर्सा मार्चाचें जें अधिवेशन आसता तें नॉर्मली बजेट सेशनूच आसता, पूण ह्या अधिवेशनांत बजेट फूल प्रमाणांत केन्नाच पास करना. बजेट इंट्रोड्यूस करता. बजेटा खातीर फुडले जे 4 म्हयने आसा ताका लेखानुदान घेता, म्हणजे 4 म्हयन्याचो खर्च त्या खर्चाक मंजुरी घेता, ताका लेखानुदान अशें म्हणटा, वोट ऑन अकावंट. आनी मागीर फूल बील जे बजेटाचें जें अप्रोप्रिएशन बील आसा तें पावसाळी अधिवेशनांत मागीर चर्चेच्या उपरांत तें संमत करता. अशी एक सर्वसादारण आतां मेरेनची पद्दत आशिल्ली. पूण ह्या वेळार सरकारान तें मार्चाच्याच अधिवेशनांत इंट्रोड्यूस करपाचें आनी तें पास करपाचें चर्चे उपरांत अशें थारायलां. ताका लागून ह्या अधिवेशनाचो थोडोसो कार्यकाळ हो चड आसा, पूण इतलोय ना की जितलो तो आसपाक जाय. तो दर वेळा तो कमी कमी जायत आतां आयला आनी तो कमी जाता. आतां पावसाळी अधिवेशन त्या तुलनेत आतां कमी आसता तें, कारण हे अधिवेशनाचो कार्यकाळ वाडला आनी बजेट आतांच संमत जातलें. ताका लागून हें अधिवेशन हें सरकाराच्या दृश्टीन आव्हानात्मक आसतलें. सरकाराक खूब गोश्टी आतां ह्या अधिवेशनांत फेस करपाच्यो आसा. कदाचीत इलेक्शन लागीं आशिल्ल्या कारणान सरकाराक ते बेगीन एकदां बजेट पास करून बाकीचे जे विशय येतले ते लोकांच्या स्मृतींतल्यान पयस वचचे, कारण तो मेरेन आनी एक 5-6 म्हयन्याचो काळ वतलो इलेक्शन मेरेन, 7-8 म्हयन्याचो. आनी लोक काही विशय हे तांच्या नजरे आड जातले किंवा तांच्या स्मृतींतल्यान पयस वतले अशें कदाचित सरकाराचो विचार आसूं शकता. पूण अशेंच जातलें अशें ना, कारण आतां जर अधिवेशन जालें आनी ह्या अधिवेशनांत जर विरोधकांनी आपलो फूल फोर्स लायलो, फूल पावर लावन जर सरकाराक एक आपल्या हातून जर घट धरले, सरकाराची मानवटी घट धरली, जाल्यार फुडले जे 6-8 म्हयने आसा ते ह्या विशया वयल्यानूच सरकाराक छळपाक आनी सरकाराचे सगळे जे कितें तांचे हें आसा ते भायर काडपाक, लोकां मुखार दवरुपाक हे विरोधकांक चान्स मेळटलो. आनी ती चळवळ जी आसा ती चळवळय आज ना फाल्यां रस्त्यार येतली. इनफ इज इनफ. तांकां रस्त्यार येवचें पडटलें, कारण सरकाराक रस्त्यार आयले शिवाय कांय गजाली कळच ना, सरकार मानना. आनी सरकाराक लोकांची जी आंदोलनाची जी भाशा आसा तितलीच भाशा सरकाराक कळटा. मिराबाग सारक्या जाग्यार जें बंदाऱ्याचें आंदोलन सुरू आसा, लोक बंदाऱ्याक विरोध करता. हो बंदारो कोणा खातीर जाय, कित्या खातीर जाय, बंदाऱ्याचो त्या गांवांक फायदो कितें हें अजुनूय कांय स्पश्ट ना. लोकांक सरकारान कांयच खरें कितें तें सांगूं ना. बंदाऱ्याचें उदक हें शिरोडा मतदारसंघांत कांय जे प्लांट आसा तांचे खातीर सरकार व्हरता असो आरोप आतां मेरेन जाल्लो आसा. आनी गांवच्या लोकांचें म्हणणें की तो बंदारो जालो जाल्यार उदक जें आडवतलें तातूंतल्यान आमचे गांव सगळे बुडटले किंवा गांव उद्ध्वस्त जातले, हें नागरिकांचें थंयचे थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. आनी तें पटपा सारकें आसा, कारण 280 कोटी रुपया जेन्ना खर्च करून इतलो मोठो जेन्ना प्रोजेक्ट सरकार उबो करता, तो पयलीं लोकांक खबर आसपा जाय तो नेमको प्रोजेक्ट कितें किंवा तो बंदारो नेमको कितें आनी ताचो फायदो तोटो जो कितें आसा तो लोकांक पयलीं कळपाक जाय. सरकारान ताचेर लोकांची कसलीच जागृताय करूं ना, लोकांक त्या विशीं कितेंच सांगूं ना आनी अकस्मात धरण बांदपाचें किंवा तो बंदारो बांदपाचें काम सुरू जालां. ताचेरय सरकार कांयच उलयना. लोक मात थंय उपोशणां, आंदोलनां बाकीचें सगळें थंय करता. सरकाराक त्या विशीं कांयच पडून गेल्लें ना. खुबश्यो गजाली जाल्या. पयर जें आंदोलन जालें शेदोन पाळयेचें, त्या आंदोलनाच्या वेळार TCP मंत्र्याच्या घराचेर मोर्चा केलो. लोकांनी उत्स्फूर्तपणान थंय धांव घेतली, ताच्या घरा मेरेन लोक गेले
लोकांनी काय व्हायलन्स खंयच कांयच करूं ना, कोणाक मारहाण जावना आनी कसल्याच तरेची डॅमेज जावना. लोक ताच्या कंपावंडा मेरेन गेले, कंपावंडाच्या भितर कोण वचूं ना, कारण ताणेंच लोकांक चॅलेंज केल्ली की आपूण 5,000 लोक आपल्या घरा भोंवती दवरतलो म्हणून. तर लोकांक तो राग आशिल्लो, फक्त दाखोवपाक मंत्र्याक की आमी गरज पडली जाल्यार आमी खंय वचूंक शकता. पूण त्या लोकांचेर सरकारान ज्या तरेन केसी आतां घातल्या, ज्या तरेन तांकां पुलीस स्टेशनाची हजेरी लावपाचें सद्या कंपल्शन केलां सरकारान 1,500 लोकांक, तें खरें म्हणल्यार सरकाराचो तो राजकीय एक ताका ताची राजकीय ह्या फुडें राजकीय फजेती जावपाचो एक तांणी स्वता जावन एक ओडून घेतिल्लो प्रकार आसा. कारण ते सुद्दां आंदोलना खातीर एक निमित्त आतां फुडें जावपाची शक्यताय आसा. ह्यो केसी कित्याक? ताचें एक्सप्लेनेशन कांय ना. लोक आंदोलन करूं शकता. जे विशय आवडना की जे विशय लोकांक नाका ते विशय नाका म्हणपाचो अधिकार लोकशायेन लोकांक दिला, पूण सरकार तो अधिकार मानपाक तयार ना अश्यो तांणी घातिल्ल्या केसी वयल्यान दिसता. ह्या केसींचे FIR सुद्दां लोकांक दिल्ले ना. फक्त वचून ताणें सांगप की ते दिसा आपलो त्या हातून रोल कितें आशिल्लो. खरें म्हणल्यार अशे तरेन लोकांक आपोवन तांचे स्वता जावन लोकांक आपले गुन्हे कबूल करपाचो किंवा आपले जे काही चुको आसा त्यो कबूल करपाची ही पद्दत ही पयल्याच वेळार आमी पळयल्या अशें फर्दिन रबेलो हाणें काल एका मुलाखतीन स्पश्ट केलां. सरकार पुलिसांनी पयलीं सांगपाक जाय, तांणी FIR नोंद करपाक जाय, FIRची कॉपी त्या पर्टिक्युलर मनशाक मेळपाक जाय आनी ताका कळपाक जाय की बाबा आपूण आपणाक कित्या खातीर नेमको पुलीस स्टेशनार आपयलालो. हांगा नेमकें भलतेंच चल्लां. लोकांक आपयता आनी ताचो स्टेटमेंट रेकॉर्ड करता. असल्यो केसी आमी केन्नाच पळोवना अशें ताचें म्हणणें आसा. सरकाराची एकूण जी कार्यपद्दत आसा ताचें प्रतिबिंब ह्या असल्या घटनांतल्यान आनी अशा प्रकारांतल्यान आतां दिसपाक लागला. सो ह्या पार्श्वभुमीचेर हें अधिवेशन आतां भरतलें 6 तारखेक. सरकाराक हें अधिवेशन खूब कठीण वतलें. विरोधकांनी जर एकठांय रावन एका विचारान एका मतान जर सरकाराक कोंडीत धरपाचें जर यत्न केलो किंवा तसो विचार केलो जाल्यार 6 आनी 7 विरोधक सुद्दां ह्या पूर्ण 33 जाणांच्या सत्ताधाऱ्यांक करून उरपाची कॅपेसिटी विरोधका कडेन आसा. पूण ते एकठांय रावपाक जाय आनी ते एकठांय रावतले अशें आमकांय आशा आसा. आनी सरकार कितें तरी तातूंतल्यान बोध घेतलो. सगळें जें कितें चल्लां सद्या तातूंतल्यान कांय ज्यो मिस्टेकी जाल्या सरकारा कडल्यान त्यो सरकार त्यो दुरुस्त करतलो अशी आस्त आसा. जें बील, ज्या बिलाचो ड्राफ्ट जस्टीस फर्दिन रबेलो हांणी तयार केला 39A संदर्भांत आनी 10 पॉयंट जो चार्टर्ड आसा तांचो की गोंयांक कितें बरें आसा, कितें करत जाल्यार गोंय सुरक्षीत उरतलें, फुडल्या पिढे खातीर गोंय कशें उरतलें, कशे तरेन उरपाक जाय अशे तरेचे सगळे पॉयंट्स त्या 10 चार्टर्डांत तांणी कवर केल्या. आनी तें बील जर पास जालें जाल्यार सरकाराची एक पॉझिटीव बाजू तातूंतल्यान लोकां मुखार येवंक शकता. आनी जर तें पास जालें ना किंवा सरकारान ताचे कडेन दुर्लक्ष केलें, सरकारान जर आपलो एडमंट असो तरेचो जर एक हे दाखयलो एटिट्यूड, जाल्यार सरकाराची बद्दल एक नॅगेटीव एक विचार लोकां मेरेन वतलो, समाजान पावतलो. सो तो टाळटलो जायत जाल्यार सरकारान हें बील पास जावपाक दिवपाक जाय किंवा स्वता जावन तें बील इंट्रोड्यूस करून तें पास करून घेवप. म्हणजे जो एमेंडमेंट आसा तो रद्द करप इतलेंच तें सरकारान करचें पडटलें. बाकी चड मोठो तातूंत कांय एक हें ना. जो आमी जाका प्रक्रिया म्हणटा ती व्हडली करपाची कांयच गरज ना. सरकार तितलें करत जाल्यार सुद्दां सगळें काम सोंपें जातलें. पूण तें सरकार करतलें काय कितें आमी वाट पळोवया. इश्टानो, आमी हांगा थारता. अधिवेशना विशीं तुमकां थोडीशी म्हायती दिवप किंवा अधिवेशना विशीं एक चर्चा करप हो ह्या एपिसोडा फाटलो उद्देश आशिल्लो. आमी तो केला. जर तुमकां विचार आवडले जाल्यार हो एपिसोड तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां आसतलीं ती कमेंट बॉक्सान तुमी नोंद करा. ताची आमी जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.